हांव एक शेतकरी कुटुंबीक गांवचो आनी गोवळार सावन आमकां एक हो येता कॅनल येता गोवळ टू कुटुंबीक गांवांत आनी त्या उदका खातीर मातशी आमची हें जाता हांगा अडचण जाता. आमी ज्या उदका लागून ती जे पळय शेतां भाटां जे पळय ती भाजीपालो पळय करपाक गेल्लो तो ताका सारकें उदक मेळना आनी तो भाजीपालो करपलो कळना. आनी उदक एक दिसा येयल्यार 8 दीस येना येता पूण तें पावना आमकां उदक. आनी हें आतां कॅनलाची हें पळयत परिस्थिती पळयत तें उदक 70% उदक हें वेस्ट जाता आनी 30% उदक आमकां मेळ्यार मेळटा म्हणना तुमकां. हेजेर कितें करता तो हो आमचो WRD त्या डिपार्टमेंटान मातशें लक्ष घालचें आनी ती मातशें सुदारणा करचें आनी आमकां उदक मेळचें. हो कॅनल गोवळसान येयला जो आमचो कुटुंबीक गांवांक कनेक्ट जाता मुखार. म्हळ्यार कॅनलाची मेंटेनन्स पयल्यार तुमकां कळटा की हाका कोणूच पळोवपाक येना. जेन्ना ऑथॉरिटी सांगता की बाबा अशें आहा की चॅरमॅनान जावं खंयच्या कमिटी देवन गेला पूण तेंची जे एक WRDचे एका डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल आहा ते हेजेर कित्याक लक्ष म्हणा कारण मेन कॅनल आतां तो कनेक्टिविटी एक गांवांतल्यान दुसरे कॅनलांत जाता जाल्यार ताका कांयच मेंटेनन्स उरना कोण तेजेर पळयना. हेजे एक गेम खेळपा वाट्याची तेजेर एक सोल्युशन कोणें काडल्यार जाल्यार म्हाका दिसता हें बरें जातलें. आनी उदक जें आसा जे कनेक्टिविटी फ्लो स्मूथ जावपा जाय तो हांगा जायना. तुमी पळोवपाक शकता हें आर्क आहा ह्या आर्का तर एक बारीकशी कितें येवन वस्त लागली जाल्यार तें बंद जाता आनी तें उदक सगळें भायर वयता त्या उदका कांयच यूज जायना मागीर. तर हे थोडेशे पॉयंट आसलेले ते डिपार्टमेंट कन्सर्नान जर चॅरमॅन कोण करना ते ऑथॉरिटी कोण करना जाल्यार स्वता तरी खंय सुपरवायझर धाडून तेणी एक्टिविटी करून पळोवपा जाय बाबा जें आमी उदक धाडटा तें बरोबर लोकांक मेळटा काय तें वेस्ट जाता. कारण प्रत्येक फावटी चॅरमॅन येवन सांगतलो की तें उदक तुमकां मेळना हें मेळटा ह्यो गोश्टी बरोबर न्हू. कारण आमी सालावली डॅमां इतली उदक लोकांक पिवपाक दिता शेतकऱ्यांक दिता गव्हर्मेंट सांगता तें उदक वयता हें पळोवपा तरी कितें इन्स्पेक्शन जावपा जाय मदीं. की 24/8/2020 त्या स्कीम येयल्ली आनी गव्हर्मेंट WRD कितें करता एक सोसायटी करता पाणी वाटप सोसायटी करता आनी त्या सोसायटीन ती स्कीम आतां तेंचे न्यू स्किमी प्रमाणे तेमी तें मेंटेनन्स काम सुपरवायझराच्या मुखार हाडप आनी तें काम करून घेवप. सो आमकां जेन्ना इन्क्वायरी करपाक गेले बाबा हें काम कित्याक कशें उरलें की ऑफिसरा कडच्यान आमकां मेळ्ळें की बाबा अशें आसा आनी तें लोकां मदीं पावली ना ती स्कीम लोकांच्या मदीं पावली ना आनी तेंचे चेअरमॅन जो कोण आसता सोसायटी जी कोण आसता तेमी तेजे अवेरनेस केलें ना. सो एक दिसान येता की ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंट ज्यो स्किमी हाडटा सगळे आपले डिपार्टमेंटांतल्यान फक्त पेपराचेर हाडटा तेजो अवेरनेस कॅम्प ना खंयच्या पंचायतीक ना खंयच्या पंचायत मेंबराकय ना. सो तेंचें फक्त काम आसता की बाबा पंच निवडून येता आनी खुर्ची दाखोवपाच्यो इलेक्शना टायमार तेंचें काम. सो आज हांगा थोडे शेतकारी आसा तेय सांगतले तुमकां उदकाचो प्रॉब्लम कितें जाता तो तुमकां पयर दाखयलें बी आमी. सो एक अपील आसा जी कोण सोसायटी जे आसा पळय तेमी हेतून लक्ष हाडपा जाय आनी तेमी हेंचे नजरे हाडपा जाय आनी पंचायतींनी बी हेजो अवेरनेस करपा जाय जेणे करून ह्यो स्कीम शेतकरी आहा तेंकांय कळटलें बाबा आनी ते सोसायटीवाले आसा तेंकांय कळटलें.